स्मार्ट सिटीच्या कामां खातीर सांतिनेज रस्तो पुराय 1 म्हयनो बंद दवरतले। स्टर्लिंग अपार्टमेंट ते PWD ऑफिसा मेरेनचो रस्तो वाहतुकी खातीर 30 दीस बंद उरतलो। स्मार्ट सिटीच्या कामांक लागून पणजेंतले सगळेच रस्ते फोडून दवरिल्ल्यान लोक सामकेच विटल्यात। पणजे शहरान स्मार्ट सिटीची कामां चालू आसा हे सगळ्यांकूच खबर आसा आनी ह्याच्याच फाटभुंयेचेर पणजे स्मार्ट मिशन ह्याच्या अंतर्गत एक नोटीस आयज जाहीर केल्लेली आसा। ती नोटीस जावन आसा की सांतिनेजचो जो रस्तो आसा त्या रस्त्याचो काही भाग वो 30 दिसां खातीर बंद केलो वयतलो। PWD सांतिनेज हांगासर जे PWD ऑफिस आसा थंयसून स्टर्लिंग बिल्डिंग म्हणजे जाकीज बिर्याणीच्या लागीं जी स्टर्लिंग बिल्डिंग आसा ते स्टर्लिंग बिल्डिंग ते PWD ऑफिस हांगासरलो 150 मिटराचो रस्तो वो स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर बंद आसतलो। ते काम पुराय जावपाची जी लिमीट आसा जी तारीख आसा ती 30 दिसांचो तांकां टायम दिल्लो आसा। ह्या 30 दिसां भितून तें काम कंप्लीट जावपाक जाय म्हणून ह्या 30 दिसां खातीर सांतिनेजचो हो 150 मिटरचो रस्तो जो आसा तो खंयच्याच वाहतुकीक लागून बंद आसतलो। तशेंच स्मार्ट सिटी मिशन जे आसा तेच्या अंतर्गत त्यांनी ह्या सुचनेन अशें म्हटलां की थंय रावपी जे लोक आसा रेजिडंट्स जे आसा सांतिनेजचे तेंच्या खातीर पर्यायी मार्ग ते चालू करतले जेणे करून थंय रावपी लोक आसा तांकां येवपाक वयपाक अडचण जावची न्हू हेच्या खातीर ते पर्यायी मार्ग जे आसा ते उपलब्ध करून दितले। पूण PWD ऑफिस सांतिनेज हांगासर आसलेले PWD ऑफिस ते स्टर्लिंग बिल्डिंग जे जाकीज बिर्याणीच्या लागीं आसा हो 150 मिटराचो रस्तो स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर सद्या 30 दिसां खातीर बंद आसतलो। पणजे खातीर विनायक सामंत,